खाडीलकर प्रोप्रायटर SP एंटरप्राइजेस. आज एक तुमकां हांगा डेमो दाखयता. आमी हांगा किर्लोस्कर कंपनीचो सोलार पंप सिस्टम बसयला 5 HP. तुम्ही हांगा पळोवंक शकता जे पॅनल्स बसयले हांगा. आनी हेच्यामुळे कितें जाता की लायट नासता तेन्ना असो आमी हेचो उपयोग करूं शकता. शेतकऱ्याक केन्ना शिंपण्याचो पयरो आसता तेन्ना लायट गरज आसता, तेन्ना लायट नासता तेन्ना आमी हेचो यूज करूं शकता. त्याच प्रमाणे हेका शेतकी खात्या तर्फे अनुदान आसा आनी आमी किर्लोस्कर कंपनीचे ऑथरायज्ड डीलर आहा गोंया खातीर सोलर पंपा खातीर. आनी हेचो तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. आनी त्याच प्रमाण हे जे आता सिस्टम तुम्ही पळोवंक शकता हांगा केले त्याची प्रात्यक्षिक आमी आतां दाखयतले. अधिक तुमकां माहिती जाय जाल्यार स्क्रिनीचेर सकयल आमचो नंबर येता ते तुम्ही कॉन्टॅक्ट करू शकता.